नमस्कार. आज आम्ही जे सगळे हांगा विलेज पंचायतीच्या मळ्यार उबे रावल्या. काही कमी लोक आयल्यात. मुद्दम आम्ही तांकां सगळ्यांक आपोवना, क्वचितच जे थोडे आसा तांकांच आपयल्या. मेरशे पंचायती मळ्यार आज आमी उबे आसा. आज तारीख कितली? 30 जून. हे 2025 30 जून 2025 ह्या मुद्दम कित्याक सांगता ही तारीख? कारण अशेंच फाटल्या वर्सा 2024 27 जून 2025 बामणभाट मेरशे 24 न्हय 2024 बामणभाट मेरशे जे आज हांगासर आसा उबे पळय ते जिवंत आसात. कारण त्या दिसा ज्या पद्दतीन गॅस इवॉल्व जाली, खंयच्यान गॅस आयली, ही सगळ्या जनतेक, गोंयच्या जनतेक कळ्ळें. मेरशे बामणभाटान इलिगल स्क्रॅप यार्ड चालू आसा आनी तातूंत ते असले नाका जाल्ले सिलिंडर, गॅसीचे सिलिंडर आनी कसले कसले केमिकल थंयसर हँडल करता. आमकां सांगपाची गरज ना. पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान सुद्दां येवन ते पळयल्लें आसा. आनी तांच्यांनी जे मिस हँडलिंग केलें ताज्या मुळे गॅस सुटली आनी कितल्याच लोकांच्या जिविताक हानी जावपाचो प्रकार जालो. मोर दॅन 68 पीपल वर तांकां त्रास जाले. थोड्यांक काही जीएमसीन येले. सम ऑफ देम वर व्हेरी सिरियस. पण फक्त इतले, देवान कोणाचो प्राण मात घेवन गेलो ना. हाका श्रेय पूर्ण ते वता देवी सातेरीक आनी मेरशे सायबिणीक. तिणे ह्या मेरशेकारांचो जीव वाटयलो. पण हो जीव ह्या आमच्या जिवार उठला कोण, हाजेर विचार करपाची गरज आसा. आमी जेन्ना हो विशय जालो तेन्ना इमिजिएटली आमी कंप्लेन केली पंचायतीक. तेन्ना प्रमोद कामत आमगेलो मेरशेचो सरपंच आशिल्लो, ताणें 2 दिसान इमिजिएटली एक्शन घेवन सांगलें कितें की थंय ज्यो एक्टिविटी चल्ल्या त्यो बंद जावपाक जाय आनी आख्खे स्क्रॅप यार्ड ताणें सील केलें. पण आतां मजेची गजाल अशी, ताज्या नंतर आमी विविध, म्हणजे तूं कलेक्टर म्हण, पॉल्युशन कंट्रोल म्हण, फायर ब्रिगेड म्हण, सगळ्यांकडे आमी वचून कंप्लेनी केल्यो आनी रिक्वेस्ट केली. कितें म्हणून की आमचो अधिकार हो जगपाचो, आमगेलो प्राथमीक प्रायमरी रायट ऑफ आवर एज अ ह्युमन, की आमकां जगपाक जाय. आमकां अशें हे स्क्रॅप यार्ड तुमी जे रहिवाशी एरियेन आसा पळय ते वाडत आसा आनी तातूंत हे सगळे अशे नाका जाल्ले इलिगल एक्टिविटीज चालू आसा. त्यो बंद करच्यो आनी आमकां मारपाक दिवं नाका. आमकां जगपाक जाय अशें म्हणून आमी पंचायती कडेन आनी सगळ्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन आमी विनवणी केली आनी मागणी केली आनी सांगलें कितें की ही जी स्क्रॅप यार्डां आसा पळय ती बंद जावपाची गरज आसा. आतां ह्या सगळ्या इव्हेंटाक 1 वर्स जालें आनी हे 1 वर्साच्या कालावधींत आतां कोणी म्हणटलो मॅटर इज सब जुडिस म्हणून. पण आपल्या लोकांक तांचो जीव कशा पद्दतीन वाटोवपाक जाय हे स्थानीक राजकारणी थारयतलो न्ही रे. मेरशे विलेजीन आमी कितल्योच कंप्लेनी केल्यो की आमकां ही स्क्रॅप यार्डां नाका म्हणून, जाल्यार आज पर्यंत ही स्क्रॅप यार्डां बंद जावंक ना. आनी सगळ्यांत प्रायमरी गजाल म्हळ्यार कितें, आमी कंप्लेन केल्ली नामदेव पचांगेच्या विरुद्ध. तागेलो स्क्रॅप यार्ड चालू आसा आनी त्या स्क्रॅप यार्डाच्यान आमच्या जिविताक हानी आशिल्ली म्हणून. आनी खऱ्या अर्थान आमी मारपाक पाविल्ले ते आसा. लिटरली लोकांक ब्रीथ करूंक जायनाशिल्ले. धाकटी भुरगीं आशिल्लीं, लोकांच्या आंगांक खास सुटली, जाणटी मारपाक पाविल्लीं. जाल्यार आज पर्यंत तो नामदेव पचांगेचे जे स्क्रॅप यार्ड आसा पळय ते अजुनूय थंयच आसा आनी इलिगली तागेली एक्टिविटी अजुनूय चालू आसा. जाल्यार म्हाका एक सांग, तुम्ही सील केले नंतरूय तागेली एक्टिविटी कशी चालू आसा?
तागेले जे स्क्रॅप यार्डाचे जे सामान येवपाचें आसा ते अजुनूय थंय येता आनी तो थंयच्यान कोणाक धाडटा आनी हांव हे बेटे म्हणिना. आमचे कडेन हाजो प्रूफ आसा, आमचे कडेन व्हिडिओ आसा काय ना? व्हिडिओ काडून दवरलेलो आसा आमचे विरेन बाबान. आनी आमी हे व्हिडिओ जे आसा पळय ते आमी पंचायतीच्या काही लोकांकूय दाखयल्ले आसा. ग्रामसभेकू आमी हो विशय काडलो आनी ह्या ग्रामसभेनू आमी सांगले की बाबानो पळया, हे जे तुमी सील मारला म्हणटा पळय ते अजुनूय चालू आसा. कसलें सिलींग तर हे? जर थंयसर सील केल्या नंतर तागेली एक्टिविटी काम तागेलें अजुनूय चालू आसा जाल्यार अर्थ कितें? म्हणजे सरकार फक्त आमच्या दोळ्यांक उदक काडटा काय? हाजो प्रश्न थेट सरकारा कडेन आसा. आतां विधानसभेचें अधिवेशन जावपाचें आसा. हांव सरकारा कडेन आनी बाकीच्या आमच्या स्थानीक आमदारा कडेन हांगाच्यान मागता हो स्क्रॅप यार्डाचो विशय जो आसा पळय तो त्वरीत हांगासर थंयसर विधानसभेन घेया आनी मेडशेकारांक सुटकेचो स्वास दिया. कारण एवरी डे थंयसर जी इन एंड अरावंड जे लोक रावता पळय ते भियेल्ले आसा. थोडे ती जाणटी बाबडी आसा ती अशी भियेल्ली आसा आपल्या भुरग्यांक नातवांक कितें जायत म्हणून. हे कोणी काळजी करप जाल्यार ती खऱ्या अर्थान प्राथमीक रित्या पंचायतीन खरें म्हटल्यार काळजी घेवपाची गरज आशिल्ली. आमी पंचायतीक जो बामणबाट वॉर्ड आसा थंयसरली आज डेप्युटी सरपंच आनी सरपंचाक सुद्दां आमी हाज्या पयलीं सांगिल्लें. लास्ट टायम तो खंय तरी गेल्लो आमी जेन्ना हांगा मोर्चा घेवन येयल्लो. मोर देन 60 पीपल वर हियर. 60 लोकांच्या वयर लोक आशिल्ले हांगासर आनी तांची एकूच मागणी आशिल्ली कितें खबर आसा की हे स्क्रॅप यार्ड जो विशय आसा पळय हो त्वरीत सुटावो करा. आमकां आनी मेडशेन स्क्रॅप यार्ड म्हणटा तो नाका. आमी मेडशेकार हे डंपिंग यार्ड न्ही. तुमी पणजेचो कचरो हाडटा मेडशेन उडयता. पळया तुमी, हांवें स्वता पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कंप्लेन केल्ली आसा की संपूर्ण मेडशे जी आसा पळय हे डंपिंग यार्ड जाल्ले आसा. हे त्वरीत क्लियर करा. हे स्क्रॅप यार्डूय काडा आनी हो कचरोय काडा म्हणून. जाल्यार आज पर्यंत खंयचेच सरकारी अधिकारी किंवा खाते मेडशेकारांची आयकना. आनी दुसरी गजाल पंचायतूय आमगेले आयकना. पण ताज्या खातीर आज सगळे मेडशेकार आमी जमा जाल्ले आसा. आमी म्हणटा डोंट किल अस स्लोली आनी हे स्क्रॅप यार्ड खऱ्या अर्थान आमकां स्लोली मारत आसा. हे स्क्रॅप यार्डाचो इश्यू त्वरीत सुटावो करा आनी आमच्या भुरग्यांचे, आमच्या महिलांचे, आमची चली भुरगीं आसा, बायल मनशां आसा तांचो जीवन वाटया, तांचो जीव वाटया आनी आमकां ह्या स्क्रॅप यार्डा पासून सुटका दिया. धन्यवाद. हांव विरेन वेरेकार, मेन कंप्लेनंट ह्या स्क्रॅप यार्डा अगेन्स्ट. हांवें ती कंप्लेंट केल्ली 2000 मेन कंप्लेनंट हांव 2025 ह्या स्क्रॅप यार्डा अगेन्स्ट हांवें आवाज काडलेलो. कित्याक हे स्क्रॅप यार्ड जे आसा पळय न्ही ते आमकां सगळे तरेचें पोल्युशन करताले. इवन वॉटर पोल्युशन, एअर पोल्युशन, इवन टॉक्सीक एसीड, सिलिंडर सुद्दां. आनी हें प्रूव जालां मेळ्ळां जेन्ना पळय इन्स्पेक्शन आयिल्लें तेन्ना हे सगळ्यो तरेच्यो गजाली भितर चलताल्यो. आनी आमकां रहिवाशींक ज्या सरावंडींग आसले तांकां खूब धोको आसलो. म्हणून हांवें ही कंप्लेंट फर्स्ट टायम 2022 केल्ली. पंचायतीन हेजी दखल घेतलेली. पूण जाता तितल्या आमची एकूच मागणी आसली की हो स्क्रॅप यार्ड जो आसा तो डेमोलीश जावचो. पूण आज पर्यंत आतां 3 वर्सां जालीं अजून पर्यंत डेमोलीश जावना. जेन्ना सातत्यान जेन्ना हे आमकां प्रॉब्लेम फेस करूंक जेन्ना टायम आयलो तेन्ना आमी कितें केलें, डिजास्टर मॅनेजमेंट. आतां गव्हर्मेंटान डिजास्टर मॅनेजमेंट एक डिपार्टमेंट एक तयार केला. सो तेज्या अंडर सगळीं डिपार्टमेंटां येता. फॉर एग्जाम्पल आमचे फायर ब्रिगेड, मागीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मागीर सगळे तरेचे हेल्थ, सगळी तरेची डिपार्टमेंटां डिजास्टर मॅनेजमेंट अंडर येता. सो जेन्ना हे आमकां कळ्ळें की तेन्ना आमी सगळे डिपार्टमेंटाक आमी एप्रोच केलोय आनी कॉपी जी आसा CC कॉपी आसा ती आमी पंचायतीकूय केली. सो सगळे डिपार्टमेंट कितें म्हणटा, इवन मामलेदार, कलेक्टर, इवन पुलीस, सगळे डिपार्टमेंटान आमकां अशें कळटा की
मेन पळय आतां ऑथॉरिटी आसा स्क्रॅप यार्ड डेमोलिश करपाची ती पंचायतीक. आमी पंचायतीक इवन जेन्ना पळय ग्रामसभा जाता प्रत्येक ग्रामसभेन आमी हेची दखल घेवपाक लायली आनी इवन आमी विथ प्रूफ व्हिडियो सुद्दां दाखयले कशें कितें चलता, कशें आमकां हार्मफूल आनी कसो इन्सिडंट जाल्लो आनी लोक तेन्ना मरपाचे. आतां हो 1 वर्स जाला आनी तेच 1 वर्स ही साजरी करपाक तेजो बर्थडे अबे केक सुद्दां हाडल्या आनी तेजेर बरयलां हो स्क्रॅप यार्ड आतां आमी बर्थडे साजरो करता. हांव नको हें डेमोलिशन जाता पर्यंत आमी कितले आनीक बर्थडे करतले पळय ते, तर आमी फक्त बर्थडेच करपाचे. हे आतां कोणें एक दखल घेवपाची हेजी. पब्लीक पळय ऑफिसां आहा तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय. मेन पंचायत सो आमी मागता पंचायती कडेन तुमी हेजी बेगीनच्या बेगीन दखल घेवची आनी इवन कितें आसा तें डेमोलिशन काडचें अशें तनोज बाबान सांगलें की हो जो आतां इशू आसा हो सामको प्रॉब्लेमॅटीक इशू नॉट ओन्ली बामणभाटान तो ऑल ओवर गोवा. पूण हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन हे तुमी आतां एसेंब्ली आसा एसेंब्लीन घालचो हो इशू आनी कितें तरी हेजेर सोल्युशन काडचें. तें तो पर्यंत सोल्युशन येना तो पर्यंत आमी कशेंच वोगी रावपा येना. हें अशें जायत रावतलें आनी पंचायतीचें अशें सगळें डेमोलिशन करिना आनी एक्शन घेना सगळ्याक हें जातलें. इवन आतां पळय फाटल्या दिसांनी हांवें कंप्लेंट केल्ली तेन्ना मामलेदारान क्लियरली लेटर दिलां. लेटर म्हाजे कडेन आसा पंचायतीक धाडून दिलां की पंचायतीन हें एक्शन घेवचें. परत जेन्ना पळय इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना परत ते दिसा आतां 4 म्हयने जातले इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना परत थंय गॅस मेळ्ळे आनी इवन परत थंय एक हें मेळ्ळें सगळें कॅमिकल टॉक्सीक कॅमिकल सगळें मेळ्ळें आनी तेजो रिपोर्ट आसा म्हाजे कडेन रिपोर्ट आहा मेळ्ळा म्हणून परतें पळय. आनी इवन आतां हो सील जाला पूण सील हो नांवान फक्त ते कापल्या फुडें तेंच्यांनी उदक लावपाक आनी फाटल्यान सगळ्यो एक्टिविटी इलिगल परत चालू आसा. हो सील हेजो कांयच फायदो ना. तर हांव मागतां पंचायती कडेन तुमकां दखल ही घेवची आनी परत तुमी इन्स्पेक्शन करचें आनी इन्स्पेक्शन सडन करचें येवचें आनी करचें आनी तुमकां कितें मेळटा तें पळोवचें आनी बेगीनच्या बेगीन हेजेर एक्शन जावची आनी करची इतलें हांव ग्रामस्थाच्या वतीन मागतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. धन्यवाद. म्हजें नांव एडवीन आनी हांव बामणभाट वाड्यांतलो यो. आमी आतां हे दिसांनी 1 वर्स जालें सारकें 27 जुनार हो इन्सिडंट जालोलो. क्लोरीन गॅस लीक जालो आनी खूब जाण दुयेंत पडले. सकाळीं फुडें हें जालें. सो आतां देखून आमी न्हिदता न्हू तेन्ना भिरांतीन कशें न्हिदता. फाल्यां सकाळीं कितें जायत कसलो भायर वास येत हो आमच्या मनान आसता आनी भियोन आमी उठोन पयलो वास घेता अशें की येता काय कितें जालां काय म्हणोन भिरांतेन. कित्याक आमकां खबर ना हे रातचें कितें करता पळय ते रातचे गॅस सोडूंक जाता वायरी लासोवंक जाता कितें करीत खबर ना. आनी बामणभाटान हे 2 मेन स्क्रॅप यार्ड आहा. एकल्याक आतां तो सील मारला म्हणटा पूण तो फाटल्यान ओपन करून काडीत आसता म्हणून आयकलां. व्हिडियो एविडन्स आहा सगलें आहा. आनी दुसरो स्क्रॅप यार्ड आहा तेजेर पंचायत एक्शनूच घेयना. एवरी एका ग्रामसभाक एवरी आमी लेटर करीत आहा. आमचो सरपंच म्हणटा इन्स्पेक्शन करता पूण खबर ना तो कित्याक करिना तो. आयदर तो इन्स्पेक्शन करूंक ताका नेट आहा पूण मागीर तेजी ती कोदेल आहा ती कोण ओडटा वो आलोयता दोलयता ताका लागून तो इन्स्पेक्शन करूंक सोदना हो एक्शन घेवंक सोदना आमकां खबर ना. ताका लागून आमी मागोंक गेले परत लेटर करता आनी उगडास करून की आमचो जीव कितलो रिस्कार आहा पळय तो. रेजिडेन्शियल एरियान रहिवासी एरियान स्क्रॅप यार्ड आसूंक जायना आनी आमचें तें सामकें डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया. हिंगा आतां स्क्रॅप यार्ड ते नाका म्हणचे नाका म्हणून सांगलां आमी तरी पूण आसा. सो कशेंय तरी हे स्क्रॅप यार्ड आहा ती बंद करची आनी आमकां रेजिडेन्शियल एरियान ते रावतेल्यांक एक पीस ऑफ मायंड मेळून सुसेगाद न्हिदोंक मेवल्यार पुरोन मागता. थँक्यू. म्हजें नांव विटू वेर्णेकर हांव बामणभाटान रावता. आतां आमकां 1 वर्स जालें आमी आतां फॉलोअप करता इलिगल स्क्रॅप यार्ड रेजिडेन्शियल एरियेन आनी जे ऑथॉरिटीज आहा म्हाका तेंकां आयज कुंभकर्ण कशें म्हणपाचें आहा कित्याक ते न्हिदलेले आहा केन्ना उठलेले ते खबर ना. सो मागता तेंच्या लागीं बेगीन न्हिदेंतले उठोवन आमकां साल्वार करचें. देव बरें. वेरेकर हांव बामणभाटान रावता. आतां ह्या इन्सिडंटाक 1 वर्स जालें गव्हर्मेंटान ना पंचायतीन कितेंच अशी एक्शन घेवंक ना. ते आमी थंय अड्ड्याच्या कुशीकूच सायडीकूच रावता पूण अशें दिसता की आमी थंय रातचीच मरता काय आतांच मरता काय कित्याक सांग पळय. धुंवर जेन्ना भायर सरता ती कितें तरी जळयतात थंय ती कळना कितें जळयतात ती. असो धुंवर भायर सरता की दिसता की ती क्लोरीनूच गॅस हें जाल्यार लीक जाल्या काय आनी कितें वायरी ती कितें करता दिसाची कांय जळयना रातची घेता आनी रातचे ते शेतान जळयता.
तो सगळो दिवस स्प्रेड जाता आनी आमकां दिसता की आमच्या घरानूच कितें तरी जळा काय, भायल्यान सिलिंडर लीक जाला काय, आनी कितें जाला काय, तेजो स्फोट जायता अशी आमकां थंय भिरांत दिसता कित्याक की जगपाक जाता आमी आतांच मरतली काय फाल्यांच मरतली काय अशें आमचें सिट्युएशन जालां थंय. आनी पंचायत जी आसा ती कितेंच एक्शन घेवपाक पळयना कित्याक इतलीं वर्सां जालीं आतां तो ऑर्डर चलता की इल्लो करून तेंच्यांनी व्हडलो वाडोवन दवरला आनी करता कितें भितरल्यान तेंचें काम चालूच आसता. भायल्यान तेंचें स्क्रॅप व्हरता आनी कितें काम भितरल्यान चालूच आसता. पूण आमकां तें आतां भिवून जगपाचें जर जालां संवय जाल्यार कित्याक भंय दिसता आतां थंय कितें आतां केन्ना कितें जाय तें सांगूं येना. पूण अशें दिसता की गव्हर्मेंटान आनी पंचायतीन मातशें बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची तेंचेर आनी आमकां मातसो सुशेग दिवचो आनी आमच्या फुडले पिळगेकूय थंय जगपाक दिवचें अशें म्हाजें मागणें आसा. थँक्यू. पंचायतीन एक्शन घेवन ते सील केले म्हणून आतां ते सील आसतना हातल्यान काम चलता म्हणटा ते पंचायती हातीन ना न्हू. आतां पुलिसाच्या हातीन तुमी पुलिसाक कंप्लेंट केलेले. बरें आतां हांव हाजेर तुमकां मुद्दम उजेड घालता. एक म्हळ्यार आमची पुलिशेक खूब पयलीं कंप्लेन केल्ली आसा, ताजेर आमकां अजून पर्यंत रिप्लाय कांय येवना. आयला आमकां पुलिशेचो पंचायतीची गेले प्लस पंचायतीची तांकां कंप्लेन केल्ली. आतां मजा अशी कितें खबर आसा, सगळ्यान पयलीं दोळ्यान कोणाक दृश्टीक येता जाल्यार थंय रावता तांकां दृश्टीक येता. तांच्यांनी हो विशय ग्रामसभेकूय मांडलो. ग्रामसभेक मांडटा तेन्ना पंचायतीक कशें आसा इमिजिएट एक्शन घेवं येता आनी आमी हो सातत्यान विशय मांडीत आसा. पंचायत कितें बाबा खंय 100 किलोमिटर पयस रावता आनी हांव ताका 100 किलोमिटर पयसचो विशय सांगता अशेंतलो प्रकार ना. डेप्युटी सरपंच त्या वाड्या वयली तिका खरें म्हणल्यार नजरेक बिगनात येवं जाय, पूण तिच्या नजरेक येवचें ना. कित्याक खबर आसा, कारण तिजे कडल्यान स्टेटमेंट असो आयला तांचें पोट आसा म्हणून. म्हणजे ताज्या पोटा खातीर तूं आमचो जीव घेतली, हें कितें तर म्हणजे ताज्या पोटा खातीर तूं आमचो जीव घेतली. हांची नातवां हांगेली भुरगीं मरो, धाकटी भुरगीं मरू, पूण ताजें पोट चलूं न्ही. विशय परत हाडटा तुगेल्या कंप्लेनीचेर. आमी पंचायतीक सांगल्या नंतर म्हाका तुका एक गजाल सांगता. हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आयला म्हणून आतां बेटो हांगासर उलो मार, सगळे सकयल येवन धांवन येतले. येदो व्हडलो इव्हेंट येदे व्हडले डेंजरस कांड थंय जाले. सगळ्या डिपार्टमेंटान कंप्लेनी केल्यो. पंचायतीक जाय जाल्यार न्ही जाल्यार एक सादी सूय मरे थंयच्यान हालूं शकना. फक्त सरपंचान एक्शन घेवपाक जाय आनी सांगपाक जाय कितें बंद म्हणजे बंद. आनी सिलींग कशें आसूं जाय, दाराक थंय पेटी ती पट्टी मारली आनी ते हे मारलो म्हणून जायना. ते पूर्ण त्या भितर वचून इन्स्पेक्शन करा आनी ताजें जें घर आनी तागेलो तो स्क्रॅप यार्ड एक जाला पळय ते बंद जावंक जाय. कारण ताज्याय घराक थंयसर खरें म्हटल्यार त्रास जावं शकता. फाल्यां जाला हरशीं ताका परतूय ताज्या भुरग्यांक सुद्दां कितें प्रॉब्लम जावं शकता. रेजिडेन्शियल एरियेक तेंकोन आसूं शकना स्क्रॅप यार्ड. तेन्नाच तुमकां दिसना दिस इज फेलियर फ्रॉम द होम डिपार्टमेंट, फ्रॉम पुलीस, that they are not able to act on a complaint? This is a failure on Home Ministry. Fully agree. So why the panchayat you are blaming? But why are blaming the panchayat? Panchayat has done their what jurisdiction or what powers they have acted on it. Now the owners is going to. परत एकदा सांगता की आमचो पंचायतीचेर कित्याक राग आसा तो तुका आतां सांगता. राग म्हणजे आमची गाराणें घेवन आयली. जेन्ना आमी 27 जुनाक जो इन्सिडंट जालो 38 जुनाक तांच्यांनी इमिजिएटली सरकारान आमगेल्या पंचायतीन एक्शन घेतली. बरी आसा. वी वर व्हेरी हॅपी की बाबा हें आतां सगळें तांच्यांनी वेवस्थीत केलें म्हणून. ताज्या नंतर आमकां कळून आयलें की थंयसर इलिगल एक्टिविटी चालू आसा म्हणून. पंचायत जर सील करूं शकता जाल्यार पंचायत ताका वचून अरेस्ट करूं शकना. हो म्हजो प्रश्न तुका. म्हाका पुलिसा कडेन वचपाची गरज ना. पंचायतीक कंप्लेन केली तर पंचायतीन सील केलें. ताज्या नंतर आमी वचून कंप्लेन केल्या मरे की ताजे इलिगल एक्टिविटी परत चालू आसा म्हणून. जाल्यार पंचायत कित्याक एक्शन घेना? फाटले ग्रामसभेन सांगलेलें की तेंचेर पोर्टल आमी पुलिशेन फाटली ग्रामसभेन फाटले अजून म्हाका ओके सांगपाचो विशय इतलोच आसा. आमकां अशें दिसता न्ही हे सगळो विशय मन की बात. ओके दुसरो प्रश्न, तुमच्या आमदाराक कानार पडोंक ना हे इश्यू? आमी आमदारा कडेन प्रॉपर मेमोरंडम व्हरून दिल्लो आसा. कितें आमदाराक ह्या फावटी एडमिनानूय सांगिल्लें आसा. बाकी आमचे सगळे गेल्ले. आमी लास्ट टायमूय सांगिल्ले सगळे गेल्ले विलेजर आनी ताका सांगिल्लें की स्क्रॅप यार्डाचो विशय तूं विधानसभेन घे. ताणें त्या पद्दतीन घेतिल्लो विशय. पण आमचें म्हणणें कितें विशय थंय घेवन आमगेलो विशय सुटाना ना रे. आमकां जाय कितें ही स्क्रॅप यार्डां काडून उडय, बंद कर, नाका आमकां.
कारण ज्या पद्दतीन आमच्या भुरग्यांचो जीव धोक्यान आसा, आज ह्या महिलेन सांगले पळय, तांकां जॅम येना, तांकां जॅम पडना, कसलो बेटो धुंवर सुद्दां येत, कोण सादो सायडीक सिगरेट सुद्दां जर कोण ओडटा आनी तातूंत जर धुंवर येता न्हय जाल्यार घरांतलीं बायलां भुरगीं भियेता चिंतून की बाबा गॅस खंयचो भायर येना काय म्हणून. हें कितें आमी अशेंच बाबा चिंतूनच मरप. युआर किलिंग अस स्लोली मरे. हे आमकां तूं स्लो मारून उठला मरे. ताज्या वाटेन एकदांच आमकां मारून उडय, आमकां गॅस चेंबरान घाल आनी मारून उडय. ताज्या खातीर ही काळी हाडल्या केक. हे काळो दिवस आमकां दाखोवपाक कारणीभूत कोण तर मेळचे पंचायत. सगळे डिपार्टमेंटा कडेन वचून आयले. आमी कलेक्टरा म्हऱ्यान वचून आयले, डेप्युटी कलेक्टरा म्हऱ्यान वचून आयले, मामलेदारा म्हऱ्यान वचून आयले, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान वचून आयले, फायर डिपार्टमेंटान वचून आयले, पुलिशेन वचून आयले. खंयचेच डिपार्टमेंट सोडूना. आतां अजून खंयचेच डिपार्टमेंट उरला तेंय म्हाका सांगा वचून येता आमी. चवथी गजाल, दुसरी गजाल तुका सांगता, ही सगळी डिपार्टमेंटां न्हिदल्या. कित्याक खबर आसा, स्क्रॅप यार्ड जे आसा पळय, जे भायल्यान येयला पळय, तांचो जो पावर आसा पळय तो तांच्यांनी मेडशेन दाखयला. हाजो अर्थ कितें, आमी जे मेडशेकार म्हणून जे आसा, जे वोट मारता पळय ते आमी शड्य आमी. आमकां वालोरूच ना, आमच्या लायफाचो कोणाकूच वालोर ना. आमी मेल्यार चलता, पण ही स्क्रॅप यार्डां उरूंक जाय अशें मेडशे पंचायतीक दिसता जाय. आनी एक इम्पॉर्टंट सांगूंक सोदता हांव, जेन्ना आमी हे डिपार्टमेंटान वयता, मामलादारान, डेप्युटी कलेक्टरान, फायर सर्विसीस, इवन हेल्थान, ते आमकां सांगता कितें की स्क्रॅप यार्डांक करपाक बंद पावर्स आहा विथ द पंचायत म्हणटात. कित्याक तेंचे कडेन ट्रेड लायसन्स आहा कांय जाता ते ट्रेड लायसन्स आहा तेंचे कडेन ना. ट्रेड लायसन्स स्क्रॅप यार्ड म्हणटा दिना. सो कोणेन बंद करपाचें म्हणटा ते पंचायत हॅज टू क्लोज इट म्हणटा. सो तुमची पंचायत एक्शन घेयना म्हणटा ते कित्याक घेयना. दिस इज द मेन थिंग. अनादर थिंग तेच स्क्रॅप यार्डाक तेंकोन आनी एक आहा स्क्रॅप यार्ड, तेजेर आतां आमी केन्ना सावन लेटरां दिता, हे सरप्रायज इन्स्पेक्शन करता म्हणटा, इन्स्पेक्शन करता अजून करिना. एक गजाल मुद्दम तुज्या नोटिसीक हाडून दिता. स्क्रॅप यार्ड जो आसता पळय तो खंय तरी इंडस्ट्रियल एस्टेटान आसपाक जावो. आनी स्क्रॅप यार्डाची आतां गरज ना, कारण सरकार हॅज कम अप वीथ समथींग कॉल्ड MRF, मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी. ती सरकारान स्वता घातिल्ली आसा. जाल्यार ही स्क्रॅप यार्डां कित्याक? म्हणजे हाजो अर्थ सरकारान जे ध्येय धोरण थारयला ताच्या विरुद्ध हो बिझनस चालू आसा. आनी हो बिझनस चालू आसा फक्त कोणाक तरी बेनिफीट जाता म्हणून. हाजो अर्थ कितें खबर आसा, वयर CMA पर्यंत बीन जर पावयना मरे हे, ताच्या खातीर होम मिनिस्ट्री बाबा उगी रावल्या काय आनी एक्शन घेना काय, हो आमचो प्रश्न आज निर्माण जाल्लो आसा. धन्यवाद.